मुखेल वोल तशेंच जाल्यार कोणाक मन थारोवन मेळटलें? नियालाक आदार एका गिरेस्त मनशाक सर्गीच्या राज्यांत भितर सरच्या परस एका उंटाक स्वेच्छा पिडेंतल्यान वचोंक अदीक सोंपें। हीं जेजूचीं उतरां आयज नव्यान आमच्या कानार पडटात। संवसार आमकां शिकयता गिरेस्तकाय आसल्यार मनशाक वालोर आसता आनी मनशान आपल्या मोजेक ती गिरेस्तकाय वापरूंक जाता। हाकाच लागून जायते फावटी मनीस वेगवेगळ्या ताळ्यांनी पळोवंक शकता। गौर आपसुवार्थपण व्हडपण जेवणाचो इबाड निद्दुकाय आदी। एझेक्याल सर्वेस्पराचें उतर तीर राजाक परकोडटा। तूं मनीस तूं देव न्हय, तुवें एकठांय केल्या ती गिरेस्तकायेक लागून गौरवान आनी निद्दुकायेन बरो नाका। पूण ल्हान जावन पोरचेची सेवा कर। जेजू आमकां चोत्रायेन आमचें जिवीत जिवंक सांगता आनी जरी तर आमची नदर सुर्गीच्या राज्याचेर आसा जाल्यार गिरेस्तकाय आनी तिच्यो ताळण्यो पयस दवरूंक उस्कायता। आमी न्हय संवसारीक गिरेस्तकाय जोडूंक बगर ह्या संवसारांत आसतना बऱ्यो कोन्न्यो आदारून सरकाराच्यान गिरेस्तकाय आनी तेवें सोडूंक वावरूंक उलो मारता। आमचे लागीं कितली गिरेस्तकाय आसूं वो नासूं सदांच देवाक विस्वासी रावून ताचो पाटलाव करुया आनी सगळ्या पदकांतलीं आनी ताळण्यांतलीं पयस रावून एकामेकाचे ल्हानविकायेन सेवा करुया। म्हजो थाराव देवान म्हाका गिरेस्तकाय दिल्या दुसऱ्यांक आदार आनी सेवा करूंक फुडें सोडतलीं।